कितें जालां, पंचायतां भितर वचोन मिटींग चलता आसतना रिकॉर्ड करप आनी सोशल मिडियाचेर घालप. एक पंचायत तो कितें उलयता, बरें वायट, मिटिंगेन तें रिकॉर्ड करताय. ते मिटिंगे भितर लोक आसता, हांव तें उलोवपाक सोदता. टायम शॉर्ट जालो. कितें उलोवप, रिकॉर्ड करप मागीर आनी घालप, तितली पार्ट जी कोणाक लागत ती, is not correct. ताका फॅमिली आहा, ते पंचाक जावं सरपंचाक. आमचे एक उलयते, ते उलयते, म्हजे तियात्र काडले, म्हजे कांत्र म्हणटाय. I have no problem, म्हाका लागना, पूण थोड्यांक लागता. थोड्यांगे फॅमिली इनवॉल्ड आसता. मुगे बरी पॉलिटिक्सान येवपा नाय, मुगे फॅमिली पॉलिटिक्सान ना, म्हाका लागना तें. मुगे फॅमिली चोयना कितें बरें टिवीचेर येता जावं कितें व्हायरल जाता. बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें, त्यो सगल्यो वस्तू they should be some minister. म्हाका डिस्कशन करपाक चड टायम मेळना, तिनी मिनट उरली. But I think somewhere we have to, I will speak on the demands also, panchayat डिमांड्साचेर. Somewhere this has to stop, somewhere there should be some regulation. कितें रॉंग आहा तें एटलिस्ट मिनिस्टरान जावं हेणी बंद करपाचें. व्हायरल जाता आतां. प्रेस आहा, आतां तुमी प्रेस आहाय, press, you also record some things. So we want, we what we want, the right side. We want take our side also. That's why press कितें करता, प्रेस दोनी सायड घेता. बट हे दोनी सायड घेनाय, कितलें काडटा आनी व्हायरल करतात. मागीर कितल्यो वस्तू आतां हांयसा एसेंब्ली वयता, कितल्यो काडटा आनी व्हायरल करतात. This somewhere has to stop, that character assassination पळय जाता पंचायत मेंबरांचें. हांव पंचायत मेंबर बरें म्हणना, हांवें हुंय तरी बरें म्हणलां. हांवें म्हणलां, हांव हुंय तरी हांव बरें म्हणलां. आतां हांव आहा आमदार, जायत म्हाका they are against me. I am the MLA, I won. Panchayat मेंबराची जात बन्नी, ते won. You to give them due respect. आनी कितें कितें उलोवप, कितें तेंगे फॅमिलीचें उलोवप, चोर म्हणप आनी कितें करप, नालायक म्हणप, तें उतर उजार करप. So I want this somewhere some action should, this should stop. President बाब, वन मोर थिंग, ते जे सोशल मिडिया पळय, it comes under cyber crime जावं होमाचेरूय येता. Yes. So you speak I will speak on home also. That if there is a complaint by panchayat member, and I want the panchayat members or somebody who has been affected to complain. कोण कंप्लेन दिना कित्याक तें जाय तें चलता. बट कांय कंप्लेन दिना म्हूण जाय तें चलप is not correct. आमी कितें करताय, चल तें मडगांव जो कोण मडगांव खेळटा ताका विचार म्हणटा, काल कितें येता मडगांव? 56 येयल म्हणटा. पयर कितें येयला म्हणटा, जाल्यार 65 येता. ते पयर तेज्या पयर कितें येयला तो म्हणटा, आनी कितें येयला मरे तो म्हणटा. People forget, but what good you do remains. There are a lot of panchayats who do so, members, sarpanches do lot of good. Good कोण कांय सांगना. आमी आतां आमदार आहा, आमी कितें बरें करता कोण सांगना. अरे, आमी इतलें वर्स काम केलां, बेश्टें चिकोन येयलें नाय. सोशल मिडियाचेर तुज्या नांवानूय कितें तरी. आरे, म्हजें नांव हाय चलता ते. त्या जोकर क्लब आहा एकलो, तो क्लबा तेका ते एकले खान एकले देसाय म्हणलो आहा, तो he is a criminal, cyber criminal. तेका कडेन फेक आयडीज आहाय, ते कमेंट मारता फेक आयडीज. तूं चोय केन्ना ते कमेंट आसता, ते लॉक प्रोफायल आसता. लॉक प्रोफायल म्हणल्यार fake IDs. So all this somewhere has to stop. खंय ना खंय तरी लोकां बेश्टें डिफेम करप. Somewhere some I will raise this issue till such time when somebody is involved. कोणूय जाल्यार मिनिस्टर सारकें म्हारग पडटलें आनी मागीर तें तें जातलें, तेदूस मागीर तांकां वेल्यू पडटलो मुगेलो. But I will not stop talking about this in the assembly. I will continue. Let whoever has to understand, understand. लोकां फ्री फ्लोर वचपा जाय. लोकां सेन तितलें वचपा नाका. पंचायत मेंबर देखून पंचायतान उलयता, पंचायतान कितें उलयता तो, कोण सांगता, अरे हेगे कन्स्ट्रक्शन करून नाका, तेगे शेजार कितें आहा तितली काडप आनी त्या शेजऱ्याक सांगप, शेजार तेगे घराक वयता झगडपाक. So I would request you, I would request the government to take action against this and stop all this somewhere, somewhere at least in panchayat areas, in places of office, this has to stop. Thank you.